आमच्या काळजांनी तूं जियेताय जिव्या जेजू, आनी तुका लागून आमी जिवी आसा. आमचें जिवीत तुजे विरेत आमच्यान जिवंक जायना. आनी जेन्ना आमी तुका विसरता तेन्ना आमी आमी आपलेपणांत जियेता, तुका विसरता, तुका नाकारता, तुका आमी किंकोत करता. आनी आमकां जाय पळय तशें तुजो कुडीचो वापर आमी करता, कित्याक आमची कूड तुजीच कूड जावन आसा, तुजे कुडीचे सांदे आमी. आयज तूं आमकां सांगलां तुमी बरे भाशेन शिदितान आयकात म्हणून. आयकलें म्हणटूच ताका आजीर जाली म्हणटूच आमचे आमकां समजणी येता, आमचें मन उजवाडोवन येता आनी आमकां तें सगळें पळोवंक मेळटा. कशे भशेन आमी जियेता आनी आमी जिवंक जाय पळय तें तुजें सगळें. आयज आमी न्हयच आमचे पासत पूण सगळे आमच्या भाव भयणी पासत मागता. आख्ख्या संवसारांत ती शिंपडलेली आसा, पूण आमी हें इंतेसांव घेता आनी तांकां सगल्यांक हांगासर आपजीर करता. क्रोटांनी लोक आसा पूण तांकां सगल्यांक तुजी सवय ती सगळीं आसात, कित्याक आख्खी सृश्टी आख्खो संवसार सगळें अंतराळ तुजेच सवय आसा. सगळीं बापान तुजे सवय घडोवन हाडलेलें आसा. तूं इतलो उफाट आनी इतलो ल्हान किरकोळ जावन आमच्या काळजांनी जियेताय. तुमकां तुका हांव दिनवासता, आर्गां दिता आनी पोरणी बाट करता. आतां म्हज्या भयणीनो आनी भावानो, दोळे धांपून सरपटून आमी पडया, जेजूच्या पांयांचेर आमची तकली लावया आनी आमचें जिवीत ताका पूर्णपणे सगळेंच दिवया, समर्पुया. घे दुनिया, घे दुनिया, म्हजी सत्या, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें, कित्याक तें सगळें तुजें, तुजे खुशे प्रमाणे, तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर, ताचो वापर कर, म्हाका फकत, म्हाका फकत तुजो मोग, तुजो मोग आनी तुजी कृपा, आनी तुजी कृपा, इतलेंच म्हाका पुरो, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पाचू चोरू मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता. शितोल उदका सरी तो म्हाका व्हरता, म्हज्या जिव्याक नव्यान घटाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काडोकाच्या खोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्को ना. दांडो आनी कोंकें घेवन तूं म्हजे सरशी उबो आसाय, तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार आनी घटाय दिताय. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळे मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मांडलाय, म्हज्या माथ्यार घालताय दमदमीत तेल, म्हजें पात्र उपट भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया मोया म्हाका केन्ना सोडची ना. सर्वेस्पराच्या घरान सदां काल करूंक म्हजें ठिकाण. जेजू, आमच्या काळजांनी तूं जियेताय आनी आतां आमचे दोळे उक्ते करून आमी जेजूचे ते थिरावया आनी ताची किरणां आमचे सगळ्यां भितर शिरोन आमकां तो दर दिसा अदीक आनी अदीक नवसरून आमच्या जिवीत ताचे सारकें घडोवन हाडटा. सगळी आमची मागणी देसां मनांत हाडया, तांचे पासत आमी मागता. आमचे भाव भयणी पासत आख्ख्या संवसारांत जी पडलेली आसा तांची दारूण जाल्ली काळजां जेजून स्पर्श करून ताचे सारकें ती करची म्हणून मागया. त्याच बरोबर जांणी आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा त्या सगल्यांक आमच्या मागण्यान दवरया. चड करून जी कोण आपलो जल्माचो दीस समरमतात तांकां देवान आशिर्वादान भरची, ताची येवजणे प्रमाणे तांचें सुफळ करचें जिवीत आनी तांकां सगळें मागलां तितलें फावो करचें म्हणून तांचे पासत मागया. त्याच बरोबर जी आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांकांय देवान आशिर्वादान भरची. एडमिशन घेवंक सोदतात, काम सोदतात, काम मेळ्ळेलें आसा पूण खूब त्रास आसतात, ह्या सगळ्यां पासत आमी मागया. सत मानता देवा, सोर बापा सरकार आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळ्ळो, आंकवार मरियेन जल्मलो, कोर्सुला ताणें कोर्स सोंसलें, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पुर्विदा देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्यांची मनसुरी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकचार, पातकांचें बक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बावाड, बोरवाचो, प्रिती, मोग हे तीन गूण आमचे सगळे अदीक खोलायेन आमी जियोवच्याक बागेवन फ्रांसिसा कडेन, बागेवन सुसेवाजा कडेन, बागेवन इनासा कडेन आनी सायबीण माय कडेन मागया. आमचें जिवीत अदीक जेजूच्या सांगाता खोलायेन तें जिवन सारच्याक. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायत आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें फुडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रिया सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रिया सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रिया सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाची चड पुरबायेचें सर्वेस्पोत तुजें सोबें आसा. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी जशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायत आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें फुडें दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत तुज्या थंय आहा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत तुज्या थंय आहा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत तुज्या थंय आहा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत तुज्या थंय आहा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत तुज्या थंय आहा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये, आबापया हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत तुज्या थंय आहा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आनी बापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तें आहा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आनी बापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तें आहा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आनी बापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तें आहा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आनी बापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुज्या तें आहा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगिनी देवाचे माये आनी बापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगो शंका आमची पातकां निवार आमकां एकलंतल्या आवट्यांतली स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नमन आयकना फुडें जे कुसव्यांत आसल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदीं सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये बापया हाते नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमचीं पातकां निवार आमकां गुणांतल्या उज्यांतली वचप्यांक सरकारान भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्यागो नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालकोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा श्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक बेन बोल्ले सर्वेस्पोचे तांयसा उस्रामदें तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सुका सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे समूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुजल्याक व्हेलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरेत कृपेन भरलेले सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आनी आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आबापया हाती नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्प तुज्या तांय आसा, उस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, उस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, उस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, उस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, उस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, उस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, उस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. उन्नत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदा सदां काळ. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां निवार आमकां पातकां निवार आमकां आमकां वजांतली, हो सगळ्या आत्म्यांक चड करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो उजळ संतोषाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावन. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायण्याक पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पोट जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपे बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मोया बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, स्वर्गार भोग करून स्वर्गार वतल्या. पान 193 आर 31 निमाणो खोडवो घेवया आमी चवथो. मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मातयो 3:16 ते 17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पयस जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेर पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पडतल्या उज्यांतली, सगळ्यांक सरकारार भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्यांत जेजूची आपरगुटणी 4, 2, 4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तुरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुद्यांची शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळसे जाताले. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कशी सरकार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपडे गिरायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलें ती बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेंत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपें बोलले, सरेस्पो तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपें बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, उस्त्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हयबा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणत्या उज्यांतली, सगळ्या आत्म्याक भोग करून चड गरज आसा. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगटणी मार्कू 1, 14 ते 15. जुवामांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बापा सुरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले, सर्वेस्पोर तुवें तें आसा, ओस्तोरा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले, सर्वेस्पोर तुवें तें आसा, ओस्तोरा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले, सर्वेस्पोर तुवें तें आसा, ओस्तोरा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्वती आसा ओस्त्रा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्वती आसा ओस्त्रा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्वती आसा ओस्त्रा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्वती आसा ओस्त्रा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्वती आसा ओस्त्रा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्वती आसा ओस्त्रा मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बल्ले सरस्वती आसा ओस्त्रा मदीं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोंड्यांतली उज्यांतली चड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लकलकीत धवी फूल जाली. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी जशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणी करून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलवले सर्वेस्पर तुज्या थंय आहा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोंदांतली उज्यांतली, स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. ल्यूक 22:19 ते 20. जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करात. हें म्हजें रगत हांवें तुमी तुमचे पासत वारोवचें आसा. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले, सुरेश तुझे तायसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकोडांतली उज्यांतली, ओर स्वर्गा स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्या. पान 192 R30, सातवो कडवो घेवया. सातवो कडवो. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, सूर्या दोगान फुलता मोगे फुलां, तुझ्या मोगान पेटात आमची काळजां, सस्नात आसूं आमची आर्गां गितां. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी म्हळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:44 ते 45. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें करतच शिश्या सुशी उठून ये जाल्यार ते खंतीन न्हिदलेले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सर्गेंच्या, तुज्या नांव पवित्र जावं, तुज्या राज्य आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो दायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालेर पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपयान बोले सरेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस पो तुजो थंय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोंडांतली उज्यांतली, व्हर स्वर्गार भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायलें. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुज्या गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो दायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस पो तुजे तांय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस पो तुजे तांय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस पो तुजे तांय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस पो तुजे तांय आसा, उस्तोरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमकां पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस पो तुजे तांय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सोरेस्पो तुजे तांय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सोरेस्पो तुजे तांय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सोरेस्पो तुजे तांय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सोरेस्पो तुजे तांय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सोरेस्पो तुजे तांय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाप्पा आनी पुत्र आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोड्यांतली उज्यांतली, वर स्वर्गाक सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालतात. मातेव 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नमान तुका. आमच्या बापाक स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गाक जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आपापल्या हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदा सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां गोड्यांतली उज्यांतली, स्वर्गार भोग करून चड गरज आसलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. जुवांव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरमायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आपापल्या हाते नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आपापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोंडांतली उज्यांतली, वो स्वर्गान स्वर्गार आत्म्याक भोग करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:46. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आहा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समिया देव तुजी ठांय आहा, उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमा पापल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो फळ तुजें खुशान जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुमिया देव तुजी ताय हा उस्त्र्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो फळ जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनोद बापा आनी पुत्रा आनी स्प्रिंता संता आदी आतां आनी सदा सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पवित्र उज्यांतली, वो स्वर्गार भोग करून चड गरज आसलेलें. पान 188 आमी चवथो कुडवो घेवया. क्रिस्त राजवट चलय गांवां गांवांनी, क्रिस्त राजवट करूं आमच्या रस्त्यांनी, क्रिस्त राजवट करूं शेतां भाटांनी, क्रिस्ताचो बाटो उबो दोंगरांनी, क्रिस्त राजवट करूं शेतां भाटांनी, क्रिस्ताचो बाटो उबो दोंगरांनी. 5 orकाचे मिस्तेर. पयलो orकाचो मिस्तेर, आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियों नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरतकात जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरिल्ली ती स्वाद पळयात. आमच्या बाबा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पापी भोगोस आनी आमकां तारण पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मेळ्ळले सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मेळ्ळले सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मेळ्ळले सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अमान मरिये कृपेन मलले सर्वेस्पर तुझ्या ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्याचे मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मलले सर्वेस्पर तुझ्या ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्याचे मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मलले सर्वेस्पर तुझ्या ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्याचे मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मलले सर्वेस्पर तुझ्या ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मलले सर्वेस्पर तुझ्या ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पडल्या उज्यांतली, सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार भोग करून चड गरज आसा. दुसरो दुखीच ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात सोडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्यान जेजून तांचे कडेन उलोवन तो पळयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो, थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमची दिसपट्टी गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांनी बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एनकोंदांतली उज्यांतली, ओ सगळ्यांक सगळ्यांक आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदूताचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वारें सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो रायज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एनकोंडांतली उज्यांतली, वर स्वर्गाक सगळ्यांक आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुडी 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगल्या वस्तुऱ्यां भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिनाका पूण आमकां आमकां. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, अस्त्र्या मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोड्यांतली उज्यांतली, व्हर स्वर्गाक सगळ्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो ओरखाचो मिस्तेर. आंकवार मदीं एक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोजोळान न्हेसलेली एक बायल, चे पांयां थोडो आसलो चंद्रीम आनी चे माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इगरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणयेन पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सुरेस पोच आसा, ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. थोडो वेळ आतां आमी ओगेपणांत रावया. आमचे दोळे जेजूचे थिरावया. ताणें आमकां पूर्णपणे भितरल्यान पेकोवणी हाडलेली आसा, कुडीची, मनाची, आत्म्याची. आनी न्हयच आमकां, पूण जांचे पासून आमी मागलेलें आसा तांकांय हें देणें मेळ्ळेलें आसा. आमी ताका दिनवासया, आर्गां दिवया. नमान राणी, काकुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरोवचो. आमी परदेशी बालकां, तुका उलो मारता, ह्या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुदान करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाशाली तुजी काकुतीची नदर घाल, तूं कोणवाले आनी मोगाळ दुलोबांक मरये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाचे माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणां आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां सासणाचो सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे वो पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटा, तांणी तातूंत आटपलेलें आसा ताची देख घेवची आनी बसायलेलें आसा तें आमकां मेलोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. उगडास कर हे बोखणवाळे आंकवार मारये, केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या कोपान, मागतल्यांक तुजो मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार. तुवें आलासरो दिनासतना उरलो म्हणून पातयोन ह्या बोरवाशार हांव येता तुजे विंगेन, ते आंकवारी म्हजे माये. हांव येता तुजे सोडशी, तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखीवंत. हे देवाचे पुताचे माये, बेपर्वा करूं नाका म्हज्या मागण्याची, पूण दोयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफळ तें कर. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणता, देवाच्या खातीर म्हजो जीव मुरगट्टा. आपले रानवीक चाकरीचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सर्वबळिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावल्यांक तो शक्ती दाखयता, काळजांत गोड दवरतल्यांक स्फोटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता, हिणवळक्यांक सुवारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत. अब्राहमाक ताचे शेती खातीर स्वर्गाच्या पुरुषांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकरेक शरण घातलें. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. R35 घेवया. संस्कारा कितल्या वाडत्या सासणांनी नमान करता, सोडून दिव आदल्यो रिती, सेवा दवर नवो दवरता. सैमाचे विशयांचे घोस्पोट मुखार तिरवाडो आमचो भावान, सैमूर्ते विशय दिनार. प्रितीच्या बापाक आमच्या सोय दिवन पुताक ताच्या, मुरगटून काळजांत तोंडार सारको खालतेपणान मानुया सासनां. आमेन. तुवें ताका सर्गीचो उणो दिलो. सगळ्या स्वादाचो